अर्जेंटिना हांव फोंडेचें म्हजे फूट एंड माउथ इन्फेक्शन जालेलें. तेजे आख्खे आंगाक फोड येयलोले, सगळे तोंडाक जिबलेक. ते कडेन उदक पिवंक जायनासलें, न्हू म्हूण ते कडेन जेवपाक जायनासलें. तेका कंटिन्यू 3 दीस सारको जोर येयलो आनी तो कांयच खायनासलो, पियनासलो. आनी हांवें मागीर ब्रदराक फोन केलो आनी सांगलें, ब्रदर म्हाज्या चेडवाच्या चेड्याक फूट एंड माउथ इन्फेक्शन जालां म्हूण. ब्रदरान प्रेयर केलें आनी उदकाचेर आशिर्वाद घालो आनी तें उदक ताज्या ताड्याक लाय म्हूण सांगलें. आनी तें ताज्या उदक ताड्याक लायताच तेजो ताडो उक्तो जालो आनी म्हाज्या हातींतलें बाटली घेवन तो पिलो उदक तोंड उक्तें करून. इतले दीस तेजें तोंड उक्तें जायनासलें. आनी मागीर थोड्या वेळान तो सगळें खावपाक लागलो आनी दुसरे दीस म्हणटना तेजे आख्ख्या आंगाचे तोंडांतले सगळे फोड नाच जाले आनी सगळें आंग तेजें क्लीन जालें. हांव जेजूक आर्गां दितां आनी ब्रदराक थँक्यू म्हणटा आनी ताचे टिमीक आनी ब्रदराचे फॅमिलीक बरी सावद आनी भलायकी मागता.